요소는 아슬러. 나 상도 아키레스는 내려버리잖아. 너도 안 결혼했나? 마제벨렌 서브에 아이콘 겟래. 아니, 아인 제뉴인 이슈즈 만들래. 러스트에 붙들. 아니, 마이어 바이럴 안 딜레 스카브랄 서브 문콜로 액티비스트 아니, 아마 이거 봤지 누 문어. 그럼 마카 암소 암달 선털 파몬드 그린 에셋 달래. 아마 문어. 나 다른 거 썼다. 그 아마 아마서는 상가오 제기를 상가래. 소 마저 보일러 프로시나 하나 서 스워치 바랏. 저 설카란 저 프로그램 임플리멘트 해라. 워 프로그램 사르코 임플리멘트 자라 가해. 그래서 सांग आम्ही आज वयता थंयसर गार्बेज पळयता रस्त्याचेर कितें सांग हांव पर्सनली ती गार्बेज कलेक्ट करपाक भोंवता आनी ईच एंड एवरीवेर इन गोवा रस्त्या सायडीक लोक गार्बेज उडयता आतां तुमी म्हणटले लोक उडयता आमी कितें करपाचें पंचायतीन कितें करपाचें मागीर कौन्सिलान कितें करपाचें सो म्हाजें म्हणणें कितें स्वच्छ भारत प्रोग्रामाचेर खुबशे करोड खर्च जाले सो थंयसर खंय ना खंय तरी ह्या प्रोग्रामान जनजागृतीचो एक प्रोग्राम करपाक जाय आसलो जेणे करून जे लोक गार्बेज रस्त्याचेर उडयता बिकॉज वी आर अ टुरिजम स्टेट आनी आमी ह्या आयच्या डेटीन एफर्ट करूंक शकना कित्याक अशी गार्बेज आतां आमी जर मडगोवच्यान जर हांगा वयता काणकोण वयता जाल्यार रस्त्या सायडीक दोनूय सायडीन गार्बेज आसता तुमी सुद्दां पळयले आसतले सर सो हेचेर खंय ना खंय तरी सरकारान एक स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक जाय एक्सक्यूजीस नाका सर एक्शन घेवपाक जाय कित्याक सांग आमी कोण उडयता कोण ना तो एकामेकांक ब्लेम करूंक शकना पूण खंय ना खंय तरी आमच्या पंचायतीची कौन्सिलाची पुलिसांची हेचेर नजर आसपाक जाय तुमचे कितें म्हणणें आहा हेचेर जी गार्बेज नॅशनल